नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश कंस, सोशल वर्कर. आयज एक इन्सिडंट घडलो म्हापसा. आयची म्हजी बायट त्या इन्सिडंटाचेरूच आसा. पण कितें सुरू करचे पयलीं आमी एक लक्ष असो आमच्या मनान दवरपाक जाय की आमी मनीसपण वाचयतले. जर आमी आमचें मनीसपण वाचयलें तर आमी आमकां स्वताक वाचोवंक शकतले, आमच्या प्रदेशाक वाचोवंक शकतले आनी तशेंच आमच्या देशाक वाचोवंक शकतले. आयज ह्यो ज्यो घटना घडटा, एकामेकाच्या धर्माचेर उलोवप, एकामेकाच्या धर्माचेर सोशल मिडियाचेर कमेंट्स घालप, ना त्यो गजाली करप, नाका थंयसर जमा वाडप, हें जें कितें चल्लां पळय हें खऱ्यांनीच देशा भितर जावपाचो एक कॅन्सर आसा. ह्या कॅन्सराक जर आमी काबार करतले तर आमच्या भितर जो द्वेष आसा, म्हाज्या भितर म्हणनाका, तुमच्या भितर म्हणनाका, सगळ्या लोकां भितर म्हणनाका, हो द्वेष पयलीं काबार करचो पडटलो. आमी समजून घेवपाक जाय. हांव हिंदू, म्हाका पळोवपी क्रिश्चन्स आसतले, म्हाका पळोवपी मुस्लिम्स आसतले, सीख आसतले, जैन आसतले, वेगवेगळे धर्म आसात ते आसतले. आमी एक गजाल जर लक्षांत दवरली की प्रत्येकाक आपलो धर्म हो श्रेष्ठ आसा आनी त्या मनशाक तेज्या धर्म प्रचार करपाक कोणूच आडोवंक शकना, हो फॅक्ट जर आमी समजलो न्ही तर असलें जें कितें चल्लां पळय हें म्हापशान आतां घडलां हें केन्ना घडचें ना. दुसरी गजाल, आपल्या पॉलिटिकल कॅरियरा खातीर खुबशे लोक असले द्वेष मॅन्युप्युलेट करता. हेका मॅन्युप्युलेशन कित्याक म्हणटलो हांव, कारण हे जे नॉलेज आसा पळय ह्या लोकां मदीं आसना. नॉलेज जी आसा पळय हे आमकां थोडे लोक दितात आनी तेंच्या ह्या नॉलेजीक आयकोन खुबशे लोक भेरेवता आनी भावरातेन वचोन नाका ते कमेंट घालप, नाका ते कमेंट पास करप, नाका त्यो गजाली करप, असल्यो गजाली घडटा. हे आमी फाटल्या दिसांनी छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्याच्या बाबतींत पळयलें. हे आमी फाटल्या दिसांनी खुबशा कॉपेलाच्या बाबतींत पळयलें, मस्जिदीच्या बाबतींत पळयलें. ह्यो गजाली ज्यो घडटा पळय ह्यो घडोवंक जायना आनी खंयसरूच माणुसकीची हत्या जावंक जायना, हो म्हाजो विशय आसा. कारण हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दिता. आमच्या मदीं पेडण्या गांवांत आमचो एक रिपोर्टर मकबूल म्हणून, तो प्रत्येक वर्सा गणपती घरान पुजता, अख्खी फॅमिली रीतसर पुजता. व्हेजिटेरियन म्हणजे जे आमी देवाक नैवेद्य दाखयता तो नैवेद्य तो दाखयता. जर मुस्लिमाचो नैवेद्य देव जर आमचो घेता हेजो अर्थ देव आमचो मनीसपण आमकां शिकयता. हे तुमकां पटना? म्हाका हाडपी व्हरपी जो म्हजो ड्रायव्हर आसा तो राजा, तो मुस्लीम. एका फोनाचेर म्हाका घरा कडेन सगळें सामान पावोवपी, फॉर एग्जाम्पल कितें तरी हांव घेतलो नॉन व्हेज तर तो म्हाजो सप्लायर आसा तो आमचो सादीक पणजे, तो मुस्लीम. कितके तरी म्हजे फ्रेंड्स आसा ते मुस्लीम. आयज म्हाका गजाल कळना, ह्यो गजाली घडटा कश्यो आमच्या भितर, इतको द्वेष आमच्या भितर येता कसो आनी हो द्वेष आमच्या भितर घालता कोण? एक मोठी गजाल सांगता हांव. आयज हांव जो हांगा तुमच्या मुखार आसा पळय, जितो आसा, हेका आमचो देव, तसोच एक मौलाना नूरी आनी कितको तरी फादर्स बी आसा जे म्हाज्या खातीर ब्लेसिंग करता, देवा कडेन आर्गां मागता म्हाज्या भलायके खातीर. हेजो अर्थ कितें? हांव जर हिंदू जाल्यार म्हाका बाकीच्या धर्माचे देव पावचे ना? म्हाका फक्त हिंदूचो देव पावतलो? एक हात जोडून मागता हांव, आमी मनीसपणाचो देव दवरया, तेका आमी रूप दिवया नाका, आकार दिवना नाका. देव म्हणटा तो तुमच्या मनान आसता. देव म्हणटा तो तुमच्या मनान आसता, आमच्या मनान आसता. आमी मना पासून जे उलयता ते खरें जाता. एकदां तुमच्या मनाचेर हात दवरात, विचार करात आनी स्वताक एक प्रश्न विचारात. दुसऱ्याच्या धर्माक दुखोवन हांवें बरोबर केलें काय वायट केलें? हो प्रश्न हांव हिंदूंक विचारता. भगवद्गीतान अशें बरयलां, दुसऱ्याच्या धर्माक तूं श्रेष्ठ म्हणनाका किंवा तेजो तिरस्कार कर, काळजाचेर हात दवरून सांग अशें बरयलां.
हो प्रश्न हांव क्रिश्चनांक विचारता. बायबलान अशें बरयलां दुसऱ्याच्या धर्माक तूं तिरस्कार कर, तेका वायट म्हण, तुका जेजू पावतलो अशें बरयलां. मुस्लिमांक विचारता हांव, कुरानान बरयलां हें? जर देवान फरक करूंक ना तर तुमी कोण फरक करपी? आयज कितके तरी लोक असल्यांनी नाराबाजी जाली खंय. थोडे जय श्रीराम म्हणटात, थोडे अल्लाहू अकबर म्हणटात. कितें घडोवंक सोदता तुमी गोंयांत? मोगान रावपी लोक आमी. सो म्हाजो एक विनंती आसा, प्लीज आमी आमचें गोंय आमच्या सारकें दवरया. आमकां कोणाचेच आयकून कसलेच वायट कर्म आमचेर किंवा आमच्या फॅमिलीचेर घेवपाचें ना. हो म्हाजो मॅसेज एक आसा. प्लीज प्लीज. पळय, मोस्ट इम्पॉर्टंट जें कितें काल घडलां, पयर घडलां, एक बायल मुसलमानांक त्रास करता, हिंदू, ही कसले समाजाची, कसले पार्टीची आनी कितें तें म्हाका इम्पॉर्टंट ना. बट देर इज ए क्रिएशन ऑफ डिस्टर्बन्स इन गोवा. डिस्टर्बन्स इन गोवा म्हणल्यार ऑन कम्युनल लायन्स. Our Goa is the most secular state in the world, in India first, and then everyone knows Goa is the most secular state in India. Okay, where Christians, Hindus, Muslims live together for centuries, for many years. पण आयज आमकां दिसून येता बीजेपी सरकार जालेल्याक आनी चड करून ह्या कालचे 2 दीस पयला तुमी, एक वुमन ती मुसलमानांक चावयता, मुसलमानांक कितें कितें केलां आनी मुसलमान चावल्या. आमचे हें कम्युनल सेक्युलर कम्युनलिजम जाला. सेक्युलर आहा तें कम्युनलिजम इन मोदें येयलां. आनी कम्युनलिजम मोदें म्हणचें डिवायड पीपल, हिंदू, मुस्लीम के क्रिश्चन. पूण आमी क्रिश्चन आमी डिवायड जायना. पूण हे तुमचे आमचे हिंदू मेजॉरिटी म्हणटा ती एकठांय जावन मुस्लिमांक त्रास करून मुसलमानांक डिवायड कर म्हणजे काढला. सेक्युलर वर्ड काढला तेंचे आनी कम्युनलिजम काढला घातला. ते कम्युनलिजम म्हणटा एक सीड, तें कम्युनलिजम म्हणटा सीड, कम्युनल सीड म्हणटा तें प्लांट केलां आनी त्या प्लांटाचेर आतां हें कम्युनलिजम दाखयता. कितें दाखयता? तेंचे कम्युनलिजम म्हणटा ते पार्टी बीजेपीचे पार्टीचे विंग्स आहा, RSS आहा, बजरंग लाल आहा, हे मोस्ट डेंजरस. हे तितून मोदें पडोन हे ते कम्युनल सीट तेणें वाडयता आनी ते झाड रोयलां. पयलीं आमी सेक्युलर आहले ते झाड कम्युनल सीट रोयलां आनी हें कम्युनलिजम इज वेरी बॅड फॉर गोवा एंड पीपल फॉर द सेक्युलर स्टेट एंड फॉर पीपल ऑफ गोवा हू आर वेरी पीसफुल इन गोवा. Sir, when you were young, at the age of 20, 21, 22 or 30, you have seen this kind of thing, the hatred between Hindu, Muslim, Catholic. You have seen this? आतांच तुवें पळयलां एक म्हाज्या हिंदू घरान भितर चलो आतांच पळयलां तुवें. हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान हे सगळे आमी एक गणेशांक आमी तेंचे वयताले, मागीर मस्जिदा ईदाक आमी तेंचे वयताले, ते आमच्या क्रिसमसाक येताले, ते फेस्तांक येताले. हे आमचे सगळ्यांक चालू आहलें. एकवट आसलेले. एकूट देर वॉज इट वॉज द सेक्युलर गोवा. सो कसलेच रिलीजन म्हणून आमी सेपरेट कशें चिंतीन आहले. फेस्तांक वयताले, क्रिसमसाक वयताले, मागीर एका आमी एका गणेशाक वयताले, ईदाक वयताले, आमी एकामेकाक मेळोन आहले. पूण आतां हें आतां फूड घालता कोण? ही फूड घालता ते बीजेपीचे विंग्स आहा, बजरंग दल आहा, हे तेंचे सगळे आहा पळय ते. हें व्हेरी बॅड. हें कम्युनल सीट ते आतां रोयलां आनी तिजो कोण तेणी फुडें काडल्या वो तेंचे फुडें सरल्या. तेणी तेंकां कंट्रोल करूंक जाय, नाल्यार तेणी सांगपाक जाय आमकां गोवा इज अ सेक्युलर स्टेट, नो वन शूड गो इन रिलीजन सायड. रिलीजनाच्या नांवान तुमी कम्युनलिजम करिनाका. This is a kind of 2027 election stunt. इलेक्शनाक 2027 टायम आहा. सो हें आतां डिस्टर्बन्स करता तें कित्याक लागून करता? हें आतां गोंयांच न्हू, हेजे पयलीं जालें ऑलरेडी. इंडियेक कॉमर्स जालें, फाटीं कितल्योच झगडी जाता. नॉर्थाक जाल्यो, हेका जालें, UPक जालें, बेंगालाक जालें, ऑल दॅट हें जालेलें आहा. सो तें जालेलें आहा म्हणटकूच हें गोंयानूय आतां तेणी पळयलां
गोंयानूय आमचे आहा हिंदू तांकां RSS केडर आहा, बजरंग दल केडर आहा, तांकां कोण ते फॉलोयता आसतले आनी तुमी कॉमेंट्स करा म्हणजे तुमी तुमचे दाखोया युअर प्रेझेन्स. दे वॉन्ट टू शो देअर प्रेझेन्स in a secular state which is not proper and which is not good for Goa, which I am saying is very bad for Goa. In 90s हांवें जाल्यार पळयलां, in 19s there was some peace and harmony. गोवा आमचे पीस एंड हार्मनीन रावताले, एकवटान रावताले. आयज जालां कितें? आयज आमी छत्रपतीचेर पळयता, आमी आक्षेप घालतात, आमी क्रुसाक आमी आक्षेप घालतात, मुस्लीम भावांक त्रास करपाक. कितें करूंक पळयता? एक्चुअली कितें करूंक पळयता? सो तेंचे प्रेझेंस फेल्ट, तेंचे प्रेझेंस उणें आहा, थिंगा ते प्रेझेंस फेल्ट करूंक दाखोवंक सोदता. आमी आमचे हिंगा छत्रपती शिवाजी हें घालता, स्टॅच्यू घालता, म्हणजे दाखयता आमचें हिंदुइजम आहा. आनी कितें आहा तितून ते मोते पडटा. कितें तेंचे आतां सगळें रिलिजियस सायड रिलिजियस सायड ते फुडें हाडटा आनी दाखयता बाबा आमी तुमी आमचे वाटेक येनाका, आमकां तुमकां बूथ शिकयतले. हें बूथ शिकयता तें उतर बरें न्हू गोंयांक. गोंयकारांक कितें मॅसेज दिवंक सोदता? लास्ट क्वेश्चन. गोंयकारांक आमी पळय इतलो तेम शांतीकायेन रावताले, बरेपणान रावताले, सगळे रिलिजन हिंदू मुस्लीम कॅथलीक युनायटेड आसले. हें आमी सांबाळलेलें, हें आमी स्वताच आमी सांबाळटा आनी आयज पासून आमी बरे आहा. पूण हें आतां पळय कितें बियो हें रोयता तें आमच्या गोंयांक सोबना, तें आमच्या गोंयांक उपारो ना. आनी आमच्या गोंयांत सोबीत गोंया म्हणटा तें उदोर उरोंक जाय. आमचे सगळे रिलिजन एकठांय आहा तें उरोंक जाय आनी उरोंक जाय आनी आसूंक जाय. ताका लागून आमी सगळे युनायटेड आसपाक जाय. प्रेसिडेंट बाब योगार तुका काल एक इन्सिडंट म्हापसा जाल्लो हिंदू मुस्लिमा बद्दल, तेजेर तूं कशें पळयता आनी तुजो रिएक्शन कशें आसतलें? म्हजें नांव शेख बशीर अहमद, प्रेसिडेंट एसोसिएशन ऑफ ऑल गोवा मुस्लीम जमात. आमचें गोंय एक धाकटेशें स्पेशल म्हणल्यार इतलें ब्युटिफूल सिटी आसा, इतलें ब्युटिफूल स्टेट आसा आमचो गोंय म्हणटा तें. पण हेका आतां हे लोक कित्याक कशें करता म्हाका कांयच सजवना. आमी इतले वर्सां हांगा काडली, इतली वर्सां धाकट्याच्यान आमी व्हडले जाले, पण केन्नाच अशें लफडी आनी केन्नाच प्रॉब्लम असो एक्चुली आयलो ना. हो जो काल इन्सिडेंट जाला तो एक्चुली जावंक जायनासलो. तुमी तुमचो सेलिब्रेट करता, गणेश चतुर्थी आसा, चलता, सगळे बरें आसा. आमी आमचे जे ईद मिलाद जे आमचे प्रॉफेट मोहम्मदचो बर्थडे आसा त्या खातीर आमी सगळे लायनीन आमची कामां करता, कितें करता ते मातशें डेकोरेशन केलें आनी कितें केलें त्या खातीर वाद घालून हें सारकें जायना. एक्चुली हें जावंक जायना. हे आतां हेका हेजें व्हडलें करपाची व्हडलीशी गरजूच नाशिल्ली. तेंच्यांनी कितें म्हटलें, आमच्या लोकांनी पुलिशेन कंप्लेन केलें, ताका पुलीस व्हरूंक ना, त्या ताका येयली फाटी गेली, परत सगळें जामलें. हें जावंक जाय आसलें. म्हजें म्हणणें इतलेंच की गोंयांत जी शांती आसा, आमचे भाईचारा आसा, आमी जे लोकां वांगडा वागता सगळे, तो सिस्टम त्याच भशेन आसूंक जाय आनी अशें एक्चुली जावंक जायना. म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा सगळ्या खातीर. आमची गोंयचे जितले हिंदू जावं, क्रिस्तांव जावं, आमचे मुस्लीम जावं, आमी भाव भयणी कशे रावल्ले आसा. जे 1980s जे आमचे लोक हांगा रावताले, स्पेशल गोंया कित्याक म्हणून येताले की हांगा जो एकवट जो लोकांचो आशिल्लो, जी कम्युनल हार्मोनी म्हणटा पळय, एकदम थंडपणा आनी सगळे लोक येताले ते मातशे डिस्टर्ब जाता. हे आमी दोगांयनी चिंतून घेवंक जाय. हिंदू जावं, मुस्लीम जावं, कॅथलीक जावं, हे एक्चुली लोकांक दाखोवन फायदो ना. आमच्या घरान सुद्दां कितें जालें आमी चडशे लोकांक दाखोवंक सोदना, कित्याक घराच्या घरान भितर मिटोवन आमी सगळे बऱ्या भशेन रावंक सोदता. तशेंच हे गोंय जें आमचें एक घर कशें आसा, ह्या घरान आमी सगळे बऱ्या भशेन रावन लोकांक दाखोवन एका तेका दाखोवन आमचें गोंयचें नांव पिड्यार करपाक नाका. आमचे गोंयान जावं इंडियन जावं इतले लोक रावता, कितले तरेची भाशा आसा, कितले तरेचे लोक आसा, कितले तरेचे लोक प्रीच करता, सगळे सिस्टमॅटीक जाता सगळे. कोण कोणाक व्हडलेशे डिस्टर्ब करूंक वचना. पण हे जे कालचे इन्सिडंट जालो तो एक्चुली जावंक जायनासलो. हांव एक्चुली मिस्टेक दोगांयची म्हणूंक शकता की तेणेय मातशें समजलेलें व्हडलें कांय जायनासलें आनी ती जी आसा जे लोकांनी उलटे ताका लायटी लावनाका आनी हांगाचेर तुमी डेकोरेशन करनाका पयलींच्यान तूं सांगताले, पूण आमी मातशें समजून घेवंक जाय. सो म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा आमचे सगळे भाव भयणी कडेन की बाबा ही झगडी आमी करया नाका.
आमी जे पयलीं रावतले तशें मेळोन रावया. लायफ कितलें आसा कोणाक कांय खबर ना, बेश्टे झगडी करून कांय फायदो ना. आनी सेकंड थिंग, आयज तुमची मिटींग आशिल्ली थंय आशिल्ली, जाल्यार तेजे बद्दल तुमी कितें म्हणूंक शकतात? मिटींग जी आशिल्ली पळय, आमी लोकांक सोजमोंक आमचें तें सिस्टम आसा की बाबा सोदताले की बाबा झगडी नाका, आमकां झगडे करपाची कांयच ना, बरे भशेन रावया, एका वाडोवपाचें ना. हे पॉलिटिकल खंय तरी दिसता तुमकां घुसपट आसा म्हणून खंय तरी? मेन आमचे जे गोंयकार जे आसा पळय एक्चुअली असले मोस्टली मेन करून केन्नाच वचना. जे मेन लोकांक कोण आपल्या भितर कोण अगर करता जाल्यार आमी ताका कितें म्हणूंक शकता? पीपल मे बी युजींग एज अ पॉलिटिकल यूज करू शकता, पण हांव सांगू शकना की बाबा अमकोच करता अमकेच करता म्हणून. पण आमी लोकांनी ते चिंतूंक जाय न्ही की बाबा समबडी इज टेकिंग फॉर अ रायट, बट दॅट इज एक्चुअली रॉंग. तशें जावंक जायना न्ही, आमी व्हावंक जायना हितून न्ही. म्हणल्यार खंय तरी जे वोट चोरयेचे जे काँग्रेसीन काडला हे डायवर्ट करपा खातीर खंय तरी हे चालू आसा अशें दिसता तुमकां? वेल, हांव तेजे भशेन तुका कांय सांगूं शकना. हेंचें कितें थिंकींग कोणाच्या मनान कितें आसा आमी कशें सांगूंक शकता? मे बी एनीथींग सांगूं शकना, इट डिपेंड्स. पण ते बारीक लोकांक कशें यूज करूं शकता आय डोंट नो एक्झॅक्टली. आतां पयर आमचे उरूस आशिल्लो 1500 वर्साचो आमचो तो ईद सेलिब्रेट करता आमी. आमचे हजरत मोहम्मद सुलते आमी सेलिब्रेट केला, तर इतल्या बऱ्या भशेन जालो, इतल्या सगळ्या हितून केन्नाच कोणाचो वाद केन्ना प्रॉब्लम ना. पण एक कोणें तरी अशें उलटे सुलटे तेज्या उपरांत म्हटल्यार तें आमकां खूब वायट दिसलां. पण अशें ते म्हणप ना. दोन कडेन कितें तरी जालें. 5 तारखे एक पोस्ट व्हायरल जालो. तातूंत 5 तारखे आमगेले ईद मिलाद नबीचो प्रोग्राम आशिल्लो, जश्ने मोहब्बत म्हणटा म्हणून ताका. आनी तातूंत तो एकटो कोण तरी जोस इनासो रोड्रिगीस ताणें आमचे प्रोपोजाचे वायट घाणेरे आरोप लायला ते आमी कोणाक सांगपाक शकना अशें पोस्ट केला ते. मात तशेंच तो आनी एकटो कोण तो राज म्हणटा तो आहा तो वास्कोचो, ताणें बी वायट आमच्या प्रोपोजाचेर तेणें हें केल्ल्या, वायट कॉमेंट्स मारिल्ल्या. ताका लागून सगळे गोंयचे लोक वेगळे वेगळे कोणाकोणाचे एसोसिएशनां सगळ्यांनी एसोसिएशनां एक जावन मुस्तफा रजाई मुस्तफा हे एसोसिएशनां असले कसले सगळे जाण एसोसिएशनां मुखार येवन पुलीस स्टेशनाक आमी सगळे कंप्लेन दिले, मेमोरंडम दिले की तुमी हेजेर एक्शन घेवचें म्हणून. कोणाचेर हे दोग जाणांचे आमचे प्रोपोटाचेर तेंच्यांनी घाणेरे आरोप लायला ते. तर आमी आतां आज सुद्दां मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले, SP मऱ्या वचून आमी मेळून आयले. SPच्यान आमकां आश्वासन दिलें की आपूण हेचेर इन्क्वायरी करतलो. तशेंच जेन्ना आमी सकयल येता जाल्यार आमकां मडगांवचो PI बापू सावंत मेळ्ळो. ताणें आमी ताका विचारलें बाबा आमगेले केसीचे खंय स्टेटस कित्याक केसीचे? मागीर ताणें आमी म्हणल्यार FIR रजिस्टर जाल्ल्या म्हणून आश्वासन दिलें. FIR रजिस्टर जाल्ल्या खंय वास्को तेंच्यांनी FIR रजिस्टर ऑलरेडी केल्ल्या. जे प्रोपोटाचे तेंचे अगेन्स्ट कमेंट्स मारिल्ले आमकां तेंच्यांनी कॉपी बी दिल्ली, FIRची कॉपी दिल्ली आहा. आनी ताका वास्कोचे ताका तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार हाडलो ऑलरेडी. दुसरो हो इनासो आहा पळय तो हांगा गोंया रावना, तो रावता इंग्लंडाक, लंडनाक. हय, तर ताका लागून आज आमी ऑल गांवाचे माध्यमान आमगेलो बशीर भाई, आमगेलो वायस प्रेसिडेंट रियाज कादरी, आमगेलो मुस्ताक ट्रेजरर, हे आमी सगळे जाण एक जावन आज आमी आमगेले सावथ नॉर्थाचो SP सायबर क्रायमचो ताचे मरे आमी एक मेमोरंडम दिवपाक आयला की बाबा हेजेर तुमी जाता तितले बेगीन इन्क्वायरी करा आनी हेचेर एक्शन घ्या. कित्याक हे आतां सद्या वातावरण मरे सारकें वायट जावपाक लागला. कोण येता कितें वायट कॉमेंट्स मारता हे सारकें न्ही. एक कूस लावपी कोण आसता? परत तोच प्रश्न विचारता. कूस लावपी म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी हेजेरय जाले, तेजेर आपले हांगा चर्चीक ओल्ड चर्चीक, मागीर तेजे पयलीं जाले छत्रपती शिवाजी महाराजाचे. सो अशें कुसां लावपी कोण आसता? पळय जेन्ना आमगेले सेंट फ्रांसिसाचेर वायट टिप्पणी केले तेन्ना आमगे मुसलमान समाज सुद्दां तांकां सपोर्ट करपाक आमी मुखार सरिले. आमी फातोर्डाच्या पुलीस स्टेशनाच्या आमी एक डेलिगेशन घेवन गेवन आमी स्ट्रीक सांगले काय हाजेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. कित्याक आमगेले हांगा गोंयांत मरे आमी सगळे एक आहा, हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्चन जावं आमगे भितूर एकवट आहा. पण हे भायले लोक कोण येता पळय महाराष्ट्राक तेंगे पोटान दुखता. अरे हे गोंयांनी सगळे एक कशे रावता, ते थंय रावना दिसता. तेंगे पोटान दुखता आनी हे हांगा कुसां लायता अशें म्हाका दिसता. पण आमचे गोंयचो हिंदू आनी क्रिस्तांव आसा पळय आनी मुसलमान हे असले केन्नाच हितून पडपाना असले म्हाका खात्री आहा. जाल्यार तुमचो शेवटचो डिमांड कितें आसतलो जे प्रकरणां जाता डिमांड? आतां आमी पळय फाटल्या दिसान हांवें मडगांवचेर बायट दिले, तातूंत हांवें सगळें सांगिल्लें ताका की आमी बाप CMA मेमोरंडम दिल्ल्या, चीफ सेक्रेटरी दिल्ल्या, IGP DIG सावथ कलेक्टर हांकां सगळे मेमोरंडम दिल्ल्या. आतां आमी शेवट आमी एक डेलिगेशन घेवन CMA म्हऱ्यान वयताले आनी CMA सांगताले बाबा आमगेले जेन्ना जेन्ना जुलूस येता हे सगळे चालू जाता.
हाका लागून तूं एक म्हयनोभर पयलीं मिटींग आपय सगळे तुगे IAS ऑफिसर IPS ऑफिसर हांकां आपय तूं आनी एक मिटींग घे बाबा आमकां जेन्ना आमचें प्रोसेशन आसता जेन्ना आमकां त्रास कितें जावो जेन्ना आमी कोणाक त्रास करना जाल्यार आमकां बी त्रास जावपा जायना बरोबर अशें म्हणून आमी CM कडेन अशें आमी मागणी करपाक आमकां ह्या दिसांनी अपॉइंटमेंट मेळपा आमची प्रोसेस चालू आहा अपॉइंटमेंट मेळटकीर आमी सगळे जाण एक जावन CM म्हऱ्यान वयता हितून खंय तरी दिसता की लॉ अँड ऑर्डर खंय तरी पुलिसां कडेन सांबाळपाक जायना अगर पुलीस पयलींच एक्शन घेता जाल्यार ही गजाली जावची नाशिल्ली हे बी सारकें तूं केलें पुलीस ऑर्डर म्हणटा पळय जेन्ना काणकोणा तेंच्यांनी नेगेटिव्ह रिपोर्ट दिलो पळय तेन्ना आमकां खूब वायट दिसलें जेन्ना काणकोणचे लोक आनी कोलयमचे लोक आहा पळय थंय रिपोर्ट कितें जाता पुलीस नेगेटिव्ह रिपोर्ट दिता तुमकां कित्याक नेगेटिव्ह रिपोर्ट दिवपाक गरज आशिल्लें काय व्हडलें तेंच्यांनी काय वायट करूं नाशिल्लें कोणाच्या वाटेर वचूं ना ते आपल्या गांवांत एक जुलुसाचें प्रोसेशन काडपाक सोदताले इतलेंच तेंगेली मागणी आशिल्ली तरी पण तुमी नेगेटिव्ह रिपोर्ट दिले कलेक्टराक म्हळ्यार कारणभूत पुलीस डिपार्टमेंटूच जाता हय बट डिप्युटी कलेक्टर कितें म्हणटा आमी कलेक्टरा म्हऱ्यान बी गेले सावथ कलेक्टर ताणें म्हणलें आपूण जेन्ना पुलिसेचो नेगेटिव्ह रिपोर्ट आसता आपूण ताका सायडलायन करपाक शकना त्या पुलिसेच्या रिपोर्टाचेर आपूण परमिशन दिता अशें ताणें क्लियर कट आमकां सांगिल्लें पण आमी सगळ्या कडेन मागता की आमकां जेन्ना जेन्ना आमगेले जुलूस येता पळय जेन्ना हे सगळे कितें कितें चालू आहा पळय हे सगळें बंद जावपाक जाय हेका लागून आमी CM कडेन व्हरून ह्या दिसांनी आमी आमगेलो एक मेमोरेंडम दितले देव बरें